सगळ्यांकाय नमस्कारो. आज आमगेल शेड्रसा कुकिंग चॅनलांतू भारी सिंपल जावन आशिल्ली एक ब्रेकफास्ट रेसिपी पळया. आक्का थोडे जण हुग्गी म्हणटाची, थोडे जण बेट्टी म्हणटाची, थोडे जण मुगा दाळ आनी तांदूळ फण्ण घालेल म्हणून म्हणटाची. तुम्ही कसा म्हणटाची कमेंट सेक्शना भितर घालायची. पण हांव हांगा 1 पाव मुगा दाळ काडला आनी 1 पाव तांदूळ काडला. अशी काडका म्हण ना, चिकी चड उण जाल्यार रेशियो कांय प्रॉब्लेम ना. तकतकीत उदका एडजस्टमेंट केल्या जाल्यार आतां हांव हे मुगा दाळ आनी तांदूळ ओटू घालून 3-4 उदक लायक करून धुवन घेता. सम धुवका मुगा दाळ धुवन घेयनी जाल्यार ताका धुल्लें उण जाल्यार ताका एक नमने हरवटाण येता. तेदून लायक करून धुवन निस्तान उदक काडून दवरचें. एक 20 निमिष दवरका. तितले भितर फण्णां रेडी करूया. 1 वळाचे सोय कांतून घेतला, तर्ण मिरसांग गाय घालून घेतला आनी एक सुकी मिरसांग आनी करबेव रेडी केला हांव. थोडे जण जाय जाल्यार आल्ले घालताची. हांव आल्ले घालना, हांव हिंग घालच्यो. तुमकां जाय जाल्यार आल्ले घालयत. हांगा हांव एक 4 चमचे नारळेल तेल कुकरान दवरला. हांव कुकरान करूं प्रिफर करता. कित्याक म्हळ्यार आमगेले घर कडेन 6:15 भितर सकाळीं ब्रेकफास्ट रेडी जावका म्हाका. आमगेले चेडूं हांव वच्चें आसा. ते देखून म्हाका कैली पुडक्यां फण्ण घालून बसल्यार लेट जाता. ते देखून हांव कुकरांत करता. तुमकां जावका जाल्यार दाटू एक व्हड कैली पुडकान तांतूय कोरयत. आतां 1 चमचे सासम घालून ते सासम पटपटेल कुडले. ताका एक अर्द चमचे जीर घाल्ले हांवें. ते जिरे लायक पटपट जाता आसतना 1 सुकी मिरसांग कट करून घाल्ली आनी 2-3 तर्ण मिरसांग भाग करून घाल्ली आनी करबेव घालो. हें लायक पुरा पटपट जावन जेतना बोळेत पळयाची जिऱ्याच्यो. जीर एक पण्णां भाजीत आनी एक ताजें एक फ्लेवर विंगड. आतां हांव उदक हांगा उदक रेडी करून दवरला. कित्याक म्हळ्यार म्हणलें म्हाका उग्गी जावका म्हण सांगून. ते देखून आनी एक गॅसार उदक रेडी केलें. उदक हांव कशी घाल म्हळ्यार सोना मसुरी तांदूळ कुकराक देखून 1 पाव म्हळ्यार म्हगेले 1 ग्लासा अंदाजो. ते 1 ग्लासाक 1.5 ग्लास तांदळां हळद धरले. 1 पाव मुगा दाळीक 1 ग्लास मुगा दाळी धरले. तशी ಒಟ್ಟುची 2 ವರೆ + 1 3 ವರೆ 2.5 + 1 3.5 ಗ್ಲಾಸ್ ಉದ್ದ घाल्ले आनी मीठ घाल्ले आनी पळयाची दाट हिंगा उद्दा घाल्ले. हांव आल्ले एवॉयड करचें आनी हिंगा उद्दा घालचें. तुमकां जाय जाल्यार आल्ले घालून करयत. कळ्ळें. आतां ताका खतखत येता म्हणटना सोय घालची. सोय तशीची मागीर मुगा कुकर ओपन करतरी फण्ण घालेल्याक मागीर वयल्यान सोय घाल्यार जाता. अशें कुकरां भितर फस्ट सोय घाल्यार पक्कन वरल्यार सांजे एक वायट जायना. मागीर सोय घाल्यार ओगी बेळशेता. आतां ते सोय समेत हिंगा उदक आनी घालून जातर ते उदका खतखत येतना कसो पोळत तसो हिंगा उदकाच्यो. आतां आमी ते वाणान दवरलेले एक 20 निमिष दिल्ले इतले पुरो तयार जाताना. आतां हांव ते वाणान दवरलेले तेवें घालता. तेवें घालून लायक करून मिक्स करून घेता. आमी कैली पुडक्यां फण्ण घालतना पक्कन उदक चड उण जाल्यार ओडना. कित्याक म्हळ्यार मागीर जाय जाल्यार उन उदक पापूण घेवत. कुकरान घालतना उदका मेजरमेंट करेक्ट जावका. चिकी चड जाल्यार ते मुद्द जेवचे ना ते पटपटी जावका. कळ्ळें. ते देखून चांग तांदूळ घालच्यो, सोना मसूर घालच्यो. पण हांव म्हाका 3 सीट काडचे कुकरां भितर. 3 सीट काडून सान करून 5 निमिष दवरचे. तेन्ना लायक पटपटी बेट्ट जाता. पण हांव हांगा 3 सीट काडून 5 निमिष सान करून ऑफ करून कुकर निवला. आतां ओपन करून दाखयत पळया तुमकां कशी पटपटी बेट्ट रेडी जाला. पण आमगे ते हाका बेट्टे म्हणचे आमी. पण लायक परंबळीचे ते कुकर ओपन करतना हिंगू जिरे ते सासम करबेवाचे न्ही पुराय फ्लेवर भारी लायक येता. कितले सिंपल मात न्ही, भारी हेल्दी हे ब्रेकफास्ट. मुगा दाळी प्रोटीन तुमकां गोतस आनी हें मायल्ड कोणूय खावेत. प्राय जाल्ल्यानय खावेत. प्रती कोणाकय लायक इजिली डायजेस्टेबल हें. तशीच आमी मुगा दाळ आनी वरय घालूनय बेट्टे म्हूण करताची. ताजी रेसिपी हांव ऑलरेडी घाल्ला. ताजी लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दिता. ते चेक करयत तुमी जाय जाल्यार. तांदूळ खायना नतिलान वरय घालून करयत. हुनीच लायक फिल्टर कॉफी आनी हे मुगा दाळ आनी तांदूळ घालेले बेट्टे सकाळीं ब्रेकफास्टाक खावचे सुपर जाता. तुम पूरा जन ट्राय करून पळयाची. हे सिंपल व्हिडिओ आमगेले शेड्रसा कुकिंग चॅनल असेल आमी मस्त घालता आसताची. तुमी पुरा जन सपोर्ट करा, सब्सक्रायब करा. सगळ्यांक धन्यवाद.